हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन आहे तुमचं बरं आहे न्हू च्या बीन पिली ते च्या बीन पिवन आतां भायर चला तितू दीस ब्लॉग आसूना म्हगेले सॉरी ताका लागून मातशे म्हगे फ्रेंड ते RSP ब्लॉग घाताले 6-7 ब्लॉग गायले पयलीं ना जाल्यार ते एग्जाम मातशें हांव बिजी आसलो आनी तेडी बरो नासलो हॉस्पिटलान एडमीट आसलो ताका लागून रितेश बारातीन आसलो ताका लागून ब्लॉग घालपा पावना सो आज तुमकां आतां ब्लॉग मेळटले घराक जुवाचे ओके सो डॅडी घराको हाडा हॉस्पिटलान डिस्चार्ज बीन करून घराको आमी ते ट्रिटमेंट करता घराको आसा सो आज तर तुमकां जुवा विडियो मेळटले ओके सो दाखयता तुमकां वयता तेम चोरपा बोवाळ मारता थंय सोडनाय तेमकां तेन्ना चोरपा थंय बोकडां बीन ते हिमांशू ते हावळ जाताले हांव वचना आसलो न्हू ते चोयताले हिमांशू मागीर ते मामा डॅडी बीन कितें रे बेतो आख्खे मेस जाला तें सगळें क्लीन बीन करपा जाय एग्जाम ना म्हणटी सगळें मेस करून दवरलो आहा तें सगळें क्लीन बीन सारकें करपा जाय खंयचें आहाय थंय गेलीं जावलें सगळें एग्जाम टायम सकाळ बेगीन फोन हांव हॉस्पिटलान वयतालो ताका लागून आनी मागीर विडियो आनी काडना आसलो मागीर बिजी वच म्हण सांजे मागीर लेट जाता न्हू येता म्हण जाल्यार आतां ते हावड बीन आतां घात तेमकां दुकरां बीन हावड गेलें दुकरां बीन मागीर हावड घातलो सगळें दाखयता तुमकां ते आतां रेपिना हावड बीन घेवन येयला ते रेपिना हावड बीन घेवन येयला आतां घात ते टकीच बालदे बरें वयता हावड बीन गेले आज शॉप बीन ओपन करपा जाय आज शॉपाचें शॉप ओपन करता ओके तितू दीस बंद आसलें आतां वचून चोवपा जाय कितें जालें तें भितर सो आतां वयता आनी ओपन करता डॅडी बसता न्हू शॉपाचेर ताका हांव आनी वचना आसलो आतां बसत म्हण सो आतां म्हाका वचपा पडटलें हांव चोयतलें ओके दाखयता तुमकां वचोन थिंगा आज शॉप बीन ओपन केला चोय आख्खें सगळें एश करून मॅस जालो आहा सकल बीन सगळें तेचें उडयलो आहा सो आज सगळें क्लीन बीन करून दवरपा जाय रेपिना बीन आतां खंय क्लीन करपा सो सगळें फ्रीज आनी सगळें आतां क्लीन बीन करून मागीर बरें करून ऑर्डरीन घालपा जाय सामान ओके सो आतां क्लीन बीन करता आनी मागीर मेळटा तुमकां वचय चोय कच्ची चोय हिंग शॉपाचेर येवन बसला कच्ची तेगेलो जाग तो सदां हिंग येवन बसता आनी चोयटी हें चोय थिंग रावन भुगता चोय गेटीका रावन सोडी कितें जालें गो यो सिटी यो येयलें व्हडलो शॉपाची सोडून मातशें हें जालो येयला आनी आतां चोय उठता आनी भायर सरलो आनी चोय सगळीं पचून येयला हें सगळीं खंय हिंगा खंय आतां इतकें मातशें दुकरान नीस घालपा लागून तेंगे नीस घालूंक ना आतां तेंगे नीस घाता कळना आनी मागीर शॉपार वयतलो पचून बोकडां बीन हावड बीन हाडून घालपा जाय ओके आतां इतकें नीस घालपा लागून ओके मागीर चोय दुकरां बरें येयलां चोय तेका कितें करून करता हावडी लागून चोय कितें जालें कितें जालें आं घाता चोय बारकेलें चॅक चोय घाता जाव चोय 5 जाणां आहाय तीं टोटल निवड करना निवड बीन करपा व्हरलें तेंगे गेलें डॅडी कोता न्हू तें सगळें आतां तो बंद ना म्हणटरी म्हाका करपा पडटा तें हातायचो कितून दी तो एकलो थंय आहा आनी तीं काडयलीं 4 जाण व्हडलो मातशें शॉपाक क्लीन करलें तेंचो हिंगा सामान बीन काडलें
आनी आतां फाटल्यान कुते ओके मुखायल मातशें आनी थोडेशें वाला चोय हिमांशू आहाय थिंगा थिंग सगळें अरेंज करून बरें करून दवरता सगळें सामान आहा तें चोय सो आनी थोडेशें ओलो आहा तें काडपा जाय आतां ओके आनी सामान बीन बरें करून अरेंज करून दवरपा जाय न्हू आतां कोताय आनी मागीर दाखयताय तुमकां जालें म्हणटरी ओके आतां शॉप बीन बंद करून येयलो ब्लॉग चड व्हडलो करपा पावलो ना कित्याक शॉपा मातसो एक क्लीन करता आसतना थिंगा टायम जालो केदोन टायम जालो तो ना 9:30 जाली थिंगा क्लीन करता म्हणटा जाल्यार सो आतां येयलो आनी समजून रावलो बीन आतां तें अजून जेवपाक जाय सो आय होप तुमी म्हाजो ब्लॉग लायक जालो आसता ब्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो आतां तुमी डेली ब्लॉग मेळटले मुगे जुवाचे कबाचे सगळे एनिमल्सां बीन सगळें दाखयता तुमकां डेली सो मेळटा दुसरे व्हिडियोचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज.